मोगाच्यानो म्हाका मागणी करूंक जायनातल्या वेळार ह्या संकलेंतलो 12वो आंकडो हांव तुमचे मुखार दवरतां. 11व्या अंकड्यांत आमी इत्यर्थ केल्ल्या प्रमाणे आमच्या दोळ्या मुखांतर आमी कशे मागयेत, कशे आमच्या जिवितांत देवाचो अनुभव आमी करयेत आनी कशे आमचे मागणे ते गूंड मागणे देवाक लागीं रावून आमी मागयेत की म्हणल्या विशयांत आमी थोडे विशयी पळयले आनी ताचे वयर आमी विमर्शो केलो. आतां आमी ह्या संवसारांत जायत्यो संगती पळयता. जायत्यो संगती म्हण सांगल्यार कितल्यो संगती पळयता. जायते फावटी आमी पळयत आसतना आमी ह्या संगतीक सड्ड गामान दिना. जायते फावटी आमी आमच्या मोतींतल्या चिंतपाकच गामान दिता सोडून आमी जें कितें पळयता ताचो स्वाद आमी साकोवंक पयस करता. म्हळ्यार आमकां साकोवंक ती आमी आमच्या जिवितांत संवय करूंक ना. पळया, जेजून सांगचे प्रमाणे आमचे दोळे जावन आसात आमचे कुडीचो उजवाड आनी जर तर ते दोळेच काळोख जाले तर सगळी कूड काळोखांत आसतली. मातेवाच्या वांजेलांत 6व्या अध्यायांत 22 ते 23 वळींत जेजू आमकां अशें सांगता. सारकें पळोवचें तर आमी ह्या सगळ्या संवसारांत दिश्ट घाली तर मिल्या गटल्यान वस्तू आमकां पळोवंक मेळटात. पूण थोड्यो संगती आमकां पळोवंक जायनात. ते एटम्स आनी तशेंच आमचे जीव कण, मिनरल्स हे पुरो आमच्यान पळोवंक जायनात. ताका आमी कालें करीत जाय, आमी मायक्रोस्कोप उपयोग करीत जाय. आनी तशेंच ह्या संवसारांतली वस्तू नखेत्रां आनी ग्रह आसात मिल्या गटल्यान ते पळोवंक आमकां टेलिस्कोप जाय पडटात. तशें म्हळ्यार आमच्या दोळ्यांनी आमकां सकडी पळोवंक मेळना. तर आमी म्हणटा कितें, देवाक आमकां पळोवंक जाय म्हणून. देवाची ही रचना आमी पळोवयेत, तेंय आमकां सगळें पळोवंक आमच्यान जायना. त्याच देखून आमी समजून घेवंक जाय, देवाचो अनुभव आमी करचो म्हूण सांगल्यार आमच्या जिवितांत आमी सारक्या रितीन पळोवन ह्या पळोवच्या मुखांतर आमच्या दिश्टी मुखांतर देवाक आमी हरसूंक प्रयत्न करचे. आमी सारके रितीन आतां इत्यर्थ करया थोड्यो संगती. आमी जायत्यो संगती पळयता. आमी सूर्य पळयला, पूण सुर्याची लांबाय आनी रुंदाय कितली? सुर्याची लांबाय आनी रुंदाय 1 मिल्या 400,000 किलोमीटर म्हणटात. 1 मिल्या 400,000 किलोमीटर म्हळ्यार सूर्य आमच्या भुमीच्या 100 वंट्यांनी व्हड आनी भुमी तावन 149 मिल्या किलोमीटर पयस आसा सूर्य. आता आमच्या भुमीची रुंदाय आनी लांबाय कितली? 12,750 किलोमीटर. म्हणटच आमकां समजूंक जाय, आमी समजूंक जाय ह्या भुमींत आसात त्यो वस्तू कितल्यो देवान रचिल्ल्यो, त्यो देवाच्या महिमेन भरिल्ल्यो, त्यो आमी हाचे विशयांत चिंतून थोडे फावटी नियाळ करचो बरो. कित्याक आमच्या दृश्टे मुखांतर, दोळ्या मुखांतर आमी देवाची महिमा देखता आसतना आमी विस्मित पावोंक जाय आनी ह्या विस्मितायेच्या अनुभवा मुखांतर आमी देवाक अर्गां आनी होगळाप दिवंक फावो. हे सगळें आमी चिंतता आसतना मगळ भाव भयणीनो, कितें आमकां सुचता? देव खेदो व्हडलो, आमच्यान देवा विशयांत चिंतूंक जायना. पूण आमच्या स्वाभावीक अनुभवा मुखांतर आमी जें कितें पळयता ताचे मुखांतर देवा लागीं येवंक आमच्यान साध्य आसा. मागण्याक आमी वेता आसतना जें कितें आमी सदां पळयता देवातय आमचें काळीज आमी उबारता ह्यो संगती पळयता आसतना तवळ आमच्या जिवितांत उत्तेजन भोगता
मागणें करूंक. जेजून सांगिल्लीं उतरां बागी ते पळय नासतना फात येतात. सांजुवांच्या वांजेलांत 20व्या अध्यायांत 29 वळींत बागी ते पळय नासतना फात येतात. तशें म्हणटस जें कितें आमी पळयता ताचो वैभव आमी समजून घेवन अनुभव करून देवा लागीं वचोंक आमी प्रयत्न केल्यार आमचें मागणें सार्थक जाता. पूण हें आमी कशें करचें हें करूंक एक उदाहरण हांव दितां. जें कितें आमी पळयता सदांच्या जिवितांत भाव भयणीनो ताका आमी एक अर्थ दिवंक आसा. पळया, हांव एक तुमकां 100 रुपयांचो नोट दिलो तर 100 रुपयांचो नोट हांव तुमकां दिता उदार म्हणा. तो नोट तुमी एकल्यान घेतल्यार तुमी चिंतात ह्या नोटा मुखांतर हांवें कितें करीत. एका हॉटेलार वचोन एक च्या पियेत या एक खाणाची वस्त घेवन खावयेत म्हणून. पूण 5 मिनटां उपरांत हांव कितें सांगता तो एक कोटा नोट, तो सारको नोट न्ही, तो एक कोटा नोट, फॉल्स नोट, फॉल्स करन्सी, तो सारको नोट न्ही. तो अंगडीक गेल्यार तांचो कांय मेळना, तो एक पेपराचो कुडको मात्र. तेन्ना वेळार तुजें बोगप कितें, चे पाद्रेबान म्हाका एक नोट दिलो 100 रुपया आसले जाल्यार बरें आसलें, आतां हो कोटा नोट न्ही गे, हाचें हांव कितें हांवें घेवयेत म्हणून. आनी एक 10 मिनटां उपरांत हांव तुका सांगता पळय तो नोट हांवें दिल्लो तो सारको नोट, तुवें वचयेत एक कापी च्या पियेत आनी जें कितें तुका घेवंक आसा तातूंत घेवयेत म्हणून. तें जाल्यार कितें भोगता तुका, संतोश भोगता. पळया, एका घडये भितर 15 मिनटांनी 20 मिनटांनी 2 तरांचे अर्थ तुवें त्या नोटाक दिले वय गे. हर एकांती होंदून आसा आमी अर्थ दिवचो. अर्थ दिल्यार ती संगत आमकां उबे रावन या भौस अर्थाभरीत जावन आमकां अनुभोगाची जाता. थोड्या वर्सां आदी 1993 इस्वेंत हांव रोम शारांत आसलो आनी थंयसर आमच्या फादर जनरलान म्हाका थंयसर देवशास्त्र शिकच्या भुरग्यांक तरबेतीच्या त्या समुदायांत गेल्ले. थंयसर आमी 100 जण पाद्र्याब आशिल्ले. हांव एक वर्साक एकलो पाद्र्याब म्हाका पयलें वर्स दिलें देवशास्त्र शिकच्या भुरग्यांक पळोवंक. म्हळ्यार ते 12 जण 13 जण आशिल्ले. आनी तशेंच दुसरो एकलो पाद्र्याब तो पयल्या वर्सा तावन दुसऱ्या वर्साच्या भुरग्यांक तरबेती दिवन आसलो. आनी अशें आमी एक लागीं 40 देवशास्त्र शिकचे सेमिनरिस्ट आसले आमचे संगी. आनी आमी एक दीस वॅटिकन म्युझियमाक या म्हणून चिंतले. आमी गेल्या आनी ह्या भुरग्यांक भोवूच हुरूप. आनी ह्या भुरग्यां पैकी थोडे आमच्या भारत देशाचे आशिल्ले, थोडे युरोपाचे आशिल्ले, थोडे अमेरिकन आशिल्ले, थोडे लॅटीन अमेरिकन आशिल्ले आनी थोडे आफ्रिकाचे आशिल्ले. ह्या सगळे भुरग्यांक ह्या सेमिनरिस्टांक भारी हुरूप वातिकनाक वचोन ते म्युझियम पळोवंक. आमी सकाळीं बडेत गेल्या, 9:30-10 वरार पावल्या आनी थंयसर आमी पळोवंक आराम केले. थोड्या वरां उपरांत 1-2 वरां उपरांत हांवें पळयलें ह्या भुरग्यांक थंय तितलो उत्साह नातलो. तांकां पुरो जाल्लें जावं की पुरो. आतां हे त्या व्हडल्या म्युझियमांत सगळ्या संवसाराचो लोक थंयसर हारीनी येता आनी हो संदर्भ आमकां मेळ्ळलो आमी उपयोग करनासल्यार कितें फायदो म्हणलें चिंता म्हज्या मोतींत खेळो नासलें. आनी थोड्या घडयांनी हांव सगळीं भुरग्यांच्या मुखार गेलो आनी थंयसर एका पिंतुरा मुखार थंय एक वणंदीचेर एक पिंतुरा आहलें. त्या पिंतुरा मुखांतर हांव रावलो आनी पळोवंक लागलो. म्हज्या फाटल्यान 2-3 जण सेमिनरिस्ट येवनूय पळोवंक लागले. आनी थंयसर इल्ल्या वेळान हांवें अशें वांकड्या दोळ्यान पळयता आसतना थंयसर लागीं 15 तावन 16 सेमिनरिस्ट म्हज्या फाटल्यान आसले.
जें कितें हांव पळयतां तेंय पळयताले. एकल्या सेमिनरिस्तांनी विचारलें, फादर हें पिंतूर कसलें? हांवें सांगलें हें पिंतूर एका महान व्यक्तीचें आनी ह्या पिंतुराचें मोल लागीं $3 मिलियन म्हूण सांगलें. $3 मिलियन. आनी तो वळ तांकां बारीस हुरूप लागलो. तांणी फोटो काडूंक सुरू केल्यो आनी एक 5 मिनटां उपरांत तांणी म्हाका सांगलें, फादर आमी सांगता सगळीं सांगता मेळोन ह्या पिंतुराच्या मुखार एक फोटो काडया. एक न्हय 15 फोटो काडल्यो आनी ताच्या उपरांत आमी मुखार गेल्या. हांव म्हज्या मोतीन तसो हांसलो. कित्याक त्या पिंतुरा विशयान म्हाका कांयच कळीत नासलें. त्या पिंतुराक कितलें मोल म्हूण म्हाका कळीत नासलें. पूण हांवें $3 मिलियन सांगले तक्षणा ह्या सेमिनरिस्तांनी सगळ्यांनी सांगता मेळोन फोटो काडल्यो. ताच्या मुखार एक सगळीं सांगता मेळोन फोटो काडल्यो. कित्याक हें पिंतूर $3 मिलियन मोलाचें म्हणून. म्हाकाच कळीत नासलें कितल्या मोलाचें गे म्हणून. हाचो अर्थ इतलोच. पळय आमी केदळा मोलादीक म्हणून समजता त्या दळा ती संगत आमकां भोवच आतुरायेची जावंक पावता आनी थंयसर उत्साह सडटा. तशेंच भाव भयणीनो, आमचे मागणें म्हणटा आसतना आमी सदांच्या जिवितांत जें कितें पळयता पळय तातूंत आमी अर्थ घालूंक जाय. देवान केल्ली ही पृथ्वी, रूख जावं दी, जड जावं दी, फूल जावं दी, दोंगर जावं दी, व्हाळ जावं दी, न्हंय जावं दी, आकाश जावं दी, नखेत्रां जावं दी, संद्रेम, सूर्य आनी पावस, उदक, बांय आनी रूख झाडां, मन जाती, सुकणीं, हे सगळें पळयता आसतना आमच्या मोतींत चिंतना आनी तो एक उत्साह सोडोंक जाय. कित्याक हें सगळें देवान केलां आनी त्या देखून हांव देवाक होगोळसितां. देवान आमकां आपुरबायेचे दोळे दिल्यात. मोगळ भाव भयणीनो, ह्या संवसारांत चडवणे 1 मिलियन तावन 2 मिलियन लोक दिश्ट नासतना आसात. ह्या सडत जावंक पुरो. तशें म्हणटा आसतना आमकां देवान ही आपुरबायेची दिश्ट दिल्या. आमी देवाक अर्गां दिवंक जाय आनी ह्या दिश्टी मुखांतर आनी ही दिश्ट आमी बऱ्या तरेन उपयोग करन आमच्या मागण्याक आदार जायशें तो अनभोग आमी उपयोग करूंक जाय आनी आमच्या काळजांत आमी भोगूंक जाय. तशें म्हणटस हाचो अर्थ इतलोच, जें कितें हांव सदांच्या जिवितांत पळयता आनी तातूंत एक अर्थ म्हाका मेळटा, हो अर्थ हांव समजलो तर हांव मागण्याक वेता आसतना म्हज्या मोतींतली चिंतना पयस दवरन देवाचो अनुभव करूंक म्हाका सलीस जाता. तितलोच अर्थ. कुर्साचो सांजू हांव म्हणटा, जें कितें हांव पळयतां ह्या संवसारांत तें म्हाका देवाच्या अनुभवाक आदार दिवंक जाय. देवाचो अनुभव करूंक म्हाका उत्तेजन दिवंक जाय. उत्तेजन तातूंत मेळोवंक जाय. केदळा आमी पळोवच्या संगतीक अर्थ दिता. देवाच्या सृश्टेचो अर्थ देवानच हें सगळें केलां म्हणलें समजता. तो वळ आमकां हें फायद्याचें जाता आमी मागणें करूंक आयिल्ल्या वेळार. जें कितें आमी पळयता ताचो अनुभव आमच्या काळजांत कुडसाता आनी हो अनुभव मागण्या मुखांतर देवा तें एक जावंक आमकां आदार दिता. आमी प्रयत्न करया जें कितें आमी पळयता सदांच्या जिवितांत तें आमकां अर्थभरीत जावं दी आनी मागण्याक आमकां आदार दिवं दी. आमेन.